सुरुवातीक गीत घेऊया. 822 पेज 11. 822. परमेश्वराचो चलोयता ताचेर सगळेच मोगाचे. परमेश्वराचो चलोयता ताचेर सगळेच मोगाचे. Porzolanus vosorico आमचो देव आमचे फाकोयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती सोमयता. Porzolanus vosorico आमचो देव आमचे फाकोयता. सोमेस्तां लागीं आपयता आपणाचे भोंवती सोमयता. परमेश्वराचो चलोयता ताचेर सगळेच मोगाचे. परमेश्वराचो चलोयता ताचेर सगळेच मोगाचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयण्यानो, आज जेजू तुका आनी म्हाका अशें म्हणटा, म्हजे नांवी बापा लागीं माग. म्हजो बाप तुका मागता तितलें दितलोय. कितें आमी मागतले हांव गाय? प्रतीच्या म्हजे भाव भयणो, ओत्मीक जेवण मागुया, पवित्र आत्मो मागुया. हे जेवणा वरवीं, ह्या आत्म्या वरवीं सासणाची वाट चलोवंक मोगाचें न्हू, देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. संवसाराची आशेक बुलोवन आमी पातकांत पडटा, पातकांत बुडटा मोगाचें न्हू. देवा लागीं हे वेळार बोगसणे मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोद वेदात देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somja kaklut kor, somja kaklut kor, somja kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somja kaklut kor, somja kaklut kor, somja kaklut kor. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुझ्या पुतान स्वर्गार चडून वेचे आदीं आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो भासायलो. जशें तुमच्या आत्म्यांक पाठोवन तुवें तांकां सर्गीचे जाणवायन बोल्ले, तशें आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. अंतुकीक थोडो वेळ रावतूच गलासिया
आनी फिरज्या प्रतांनी भोवून पावलू सगल्या शिसांक गोठाय दितालो. जल्मान अलेक्झांद्राचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफिसीक शारांत आयलो. तो उलोवंक सुटसुडीत आनी पवित्र पुस्तकान घडलोलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकोवण दिल्ली आनी तो आत्म्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगूंक शिकयतालो. पूण तो फकत जुवांचें स्नान अळकोतालो. देवस्थानान तो व्हडा धीरान उलयतालो. ते पिर्सिलान आनी आकिलान आयकल्लें तेन्ना ताणीन ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक सजमणी दिली. आकियेक वचूंक आपोलोन खोशी दाखयली तेन्ना भाव भयणांनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भावाट्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजार तो जुदेवां कोडे बोळान वाटविवाट चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक बिस्कुटावन जेजू अभिषेक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. आमचो जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. म्हणुया, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सोमेस परजानू तालयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचें मनशांनी बें धरचें. सगळे पृथ्वीचो व्हडतो राजा तो. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणनायेन ताच्या मानांक वाजोंत्रां वाजयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवडकी चलयत आसा. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आमी अब्रामाच्या देवाची परसा आनी आमचे बरोबर चमता राष्ट्रांचे फुडारी. पृथ्वीचे सरदार देवाचे अधीन आसात. सगल्या वयर तो राजवट चलयता. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. उद्गार. Sorvespora soy soy. Sorvespora soy soy. Sorvespora soy soy. Sorvespora soy soy. जेजू म्हणटा, हांव बापासून उपचला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. Sorvespora soy soy. Sorvespora soy soy. Sorvespora soy soy. Sorvespora soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेसून आपल्या शिसांक म्हणे, म्हजे नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पुऱ्या तुमी म्हजे नांवें कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें.
आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां ओपारींनी सांगलां, पूण असो वेळ पावत आयला की हांव आनीक तुमचे कडेन ओपारींनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसाक तुमी म्हजे नांवी मागतल्यात, आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप काश्या तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजोला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजोला आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वकानी तुका क्रिस्ता. प्रथच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आपोलोस हो एलेक्झांड्रियाचो जिदेवाची खबर आमी आयकल्या मोगाचें नांव, जो जेजूची वाटेची खबर परगट करता. पयत पुस्तकाची जाण वाय ताका आसली आनी ह्या खातीर एफेसाक तो पावलो तेन्ना आनी देवाचें उतर ताणें सिनागॉग हांगासर परगट केलें तेन्ना ताका प्रिसिलान आनी हाकेलान आपणा सांगाताक व्हेलो आनी बारीकसाणेन जेजूचे वाटेची खबर ताका सांगली. जाणें फकत स्नान जाता जुवाचें स्नान घेतलेलें आनी ही शिकवण घेतल्या उपरांत शिसांनी ताका आपणायलो आनी ताणें जेजू अभिशिक्त म्हूण सोत मानून मोगाचें न्हू जेजूक ताणें परगट केलो. प्रिसिलान आनी हाकेलान आपणाक आसलेली जेजूची जाणवाय ताका वांटली. इतलेंच न्हय, तो पवित्र आत्म्यान बरोवन काळजीदारपणान जुदेवां सगळें वाड विवाड करून सोत तांच्या दोळ्या मुखार हाडटालो. हे ताचे परगटणेंत जेजू ताचे सांगाताक आसलो, देव ताचे सांगाताक आसलो. प्रतीच्या म्हजे भावणीनो, आयज तुजे आनी म्हजे सांगाताक देव आसा आनी ह्या खातीर तो जेजू क्रिस्त आमचो देव आमकां अशें म्हणटा, म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं मागशात तितलें बाप तुका दितलो. आजून पासून तुमी बापा लागीं मागूंक ना, मागात तुमकां जेरूल मेळटलें. पूण हांवें बापा लागीं मागची गरज ना, कारण खूद बाप तुमचो मोग करता. कारण ताणें हांव तुमचो म्हूण आनी तुमी म्हाका मानून घेतला म्हूण, म्हजो मोग केला म्हूण, म्हजेर विस्वास दवरला म्हूण ताणें स्वत मानला. प्रतीच्या म्हज्या भावणीनो, आयज तूं आनी हांव जेजूक स्वत मानता तेन्ना, जेजूचो मोग करता तेन्ना, जेजूचेर विस्वास दवरता तेन्ना बाप आमची मागणी आयकून घेता. कितें जेजू तुजे आनी म्हजे लागीं मागूंक सोदता जायत? खऱ्यांनीच मोगाचे बाबूयनो, जेजू संवसारांत आसतना ती पोरजा आपली कुडीची भूक, कुडीची पिडा इतलेंच देवा लागीं मागताली, जेजू लागीं मागताली. आज जेजू तुजे आनी म्हजे लागीं मागता की आमी मागूंक न्हय फकत संवसाराची वस्तू, कुडीचे दादोसपणाची वस्तू, पूण सासणाक पावयतली वस्त. आनी ती व्हडांतली व्हड जेजू आयज आपल्या बापा वरवीं आमकां दिता ती म्हणल्यार आपलो पवित्र आत्मा. देखूनच तो म्हणटा, म्हजो बाप जो शारोती तुमकां धाडटलो तो तुमकां सासणाची जिविताची वाट तुमकां कळयतलो. प्रतीच्या म्हज्या भावणेनो, पवित्र आत्मा ताची देणी, ताची फोडां आयज आमी मागून घेवया. जेजूर तूं स्वर्गार वचे आदीं हो शारुती आमकां भासायला जाल्यार दोर संस्कारान मेवतलो ताची देणी आनी ताची फोडां ह्या पवित्र आत्म्याक घेवंक आमची काळीज मन तयार करुया आनी आपोलोसा भाशेन काळजीदारपणान जेजूक परगटुया. हें देणें मोगाचे भाव भयणो आमकां फावो कर म्हूण ह्या मिसा बेटयेन कोतकोत्यान मागुया आनी आमकां दिल्लें देणें दुसऱ्याक वांटूंक, सासणाची वाट चलोवंक, दुसऱ्याक आदार दिवंक
आमी प्रयत्न करूया. आमेन. बेटोने वेलार गीत घेऊया. C38 पेज 44. C38. Tukas Papa sor mochil Dita tuka yekanye Tukas wamta sor mochil Tujhe se kor kashele Moche हाथ के मोचे पाएंगे स्वीकार को राधा कोशे तू सो मोई मो बोरगोट कोरू शुभ को बोर सोब ल्यां देवो Tukas Papa sor moche Dita tuka yekanye Tukas wamta sor moche Tuche se gor kashele म्हज्या बाबूयनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आमच्या आनी पोसुवेचे आदावाक सर्वेस्पो देव मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोली वरवीं आमीच तुका सदां समोर पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता चे पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळे आमी तुका वाक हाडूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुळोदी कोरण्या उत्तम काळार चे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाडणी ओडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सोपून न्हाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण कोरो यादनीक कोरवेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोसाचे नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सोल दडबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Sar bolia tuja swoi pova usogi tu ka soi sorves porachi navieta sorves porachi navieta taka soy taka soy usogi tu ka soy usogi tu ka soy बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात म्हजे रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर उरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी येता. बाबाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा फिलिप नेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोस धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर तांकां दिश्ट्या गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दुरेका म्हज्या भाव भयण्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण जे सुखांत आमकां वांटो दी ताची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. मोगाचें नांव धीर धरुया मागुया पवित्र आत्मेचें देणें आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या समुदायांत आनी सोबेंत आनी हेंच मनांत धरून जेजू सांगला ते पोरमणे ताचेच नांवान ताणेंच शिकयल्ले प्रार्थन आमी आमचे बापा हे मागणें सांगाताक उचारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार जगने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता असतो जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पोसुबेचे बावार्थाचे दीस घाल
आनी ती कुशे पडून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेडी संसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कोर आमची काकलूत कोर देवाची शेडी संसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कोर आमची काकलूत कोर देवाची शेडी संसाराचे पाप काटेली आमकां शांती दी आमकां शांती दी. इदोवाची शेळी वस्तो जेजू ताच्या नांवेन बापा लागीं मागता आनी ताचो मोग करता. ताची बावाड दवरता. बाप ताचे मागणी आयकता. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडा लोकात म्हाका सासणे जीत आसूं. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत घेवया. D27 पेज 61. D27. Moja deva tu sor boro rosnar mozo doni koro soglia kalsa nismok tuzo haven sotas korum favor देवा तुझ्या मोगाक लागता कालीस मोचे तुका दिता कालीस मोचे तुका दिता देवा तुझ्या मोगाक लागता कालीस मोचे तुका दिता कालीस मोचे तुका दिता. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करुया. ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार
तुजें बोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रतीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कार लोलचें म्हूण आमी घेवचें म्हूण फॉर्मायलां. ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. सर्वेस्प्राक जय जय. देवाचे ओड उपकार सर्वेस्प्राक जय जय. सोद पदवीदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रोचणेचो तूं ओप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कोश्टवतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवा लायन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाली पेस्त पिडा नियंत्रणा काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ते बोल सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आनी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतेल्या एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकारांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो ते पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शेवटा गीत घेवया. F21 पेज 95. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबाच्या सोगास कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरदोन्या. एका मोगान आनी बाबाच्या सोगास कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरदोन्या.